जिविताची झर जेजू दिता जिविताची झर जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर कशी आसात भाव भयणीनो खरेंच मग जाल्यार देखून बरी आसात गी आसतना मास मसले खावेत फंक्शनां करीत दबाजो करीत भोंवडी करीत त्या देखून बरी गी न्ही आमी सदांच बरी वय मू कित्याक आमचो देव बरो आनी देव आमचो बदलना देखून आमी बदलना आमचे थंय बदलावची सावळी लेगून आसूंक नजो कित्याक देव आमचो बरो देखून आमी सर बरी वय मू आनी आमी चड चड भागी जावन आसा कित्याक पळया कालचे दिसा एंटर बाजारान सांगले कालच्या दिसा सगळ्या संवसारार देवाक महिमा दिवंक ना इगर्ज्यो बंद हालेलुया सांगूंक ना आनी देवाक स्तुती करूंक ना इगर्ज्यो बंद केल्या लागता आनी देवाक की लिपोवन दवरला पूण हांगासर देवाक आमी लिपोवन दवरला की बदल्या चड आमी स्तुती केले वय मू आनी आजय आमी चड आमी महिमा दिवनूच आसा आनी सगळे वर्सभर आमी दिवनूच आसा देखूनच पळया सैतान कितले काम करता पळया देवाक महिमा दिनाजो थंय स्तुती करिनाजो ताका आराधना करिनाजो म्हणजे एक दीस म्हणून बंद करया म्हण ताणें चिंतलें पूण हांगासर बंद करून जालें गी पळय देव कितलो व्हरतो पळया आनी केन्ना आमी देवाक आमी स्तुती करूंक आमी खुशी व्हरता पळया देवच आमकां वाट उक्ती करता देवाक आमी महिमा दिवंक आमकां खुशी आसा जाल्यार देव कशें ना कशें वाट उक्ती करताच वय मू आनी तशेंच पळया हांगासर जायते वर्सां जावन आमी मागणेक येवनूच आसात हर एक हप्त्याक म्हणल्यार बरी येवन आसात पूण थोड्यांक एक संवय आसता वर्साक एक फावटी मागणे रितीर एक वेचचें म्हणून थोडे लोक करनासत वर्साक एक फावटी रिती जाला पुरो हर एक हप्त्याक म्हण करिनात आनी पाद्रा पोरणे एक शिकोवण्यान सांगलें तुमकां उडास आसा जाल्यार कितें करतात थोडे लोक एक कोळसो घेवन वतात कोळश्यांत उदक भरून हाडटात म्हळ्यार अप्रूप खंय रितीर वचून घेवन कोळश्यांत ती कितें कुरपा गी मोग गी देवाची सकत गी या देवाची ती काकुळत गी कोळश्यान भरून हाडटात आनी सगळे वर्सभर ते कोळसो कोळश्यांत असले उदकच पिवन रावतात वय मू कित्याक म्हळ्यार वर्साक एक फावटी रेतीर कातल्यांची गत थोडे फावटी अशीच जाता सुरू केल्ल्या टायमार कितें आसता भारी उर्बा आसता हो मोग आसता सदां मागणें सदां बायबल एक भक्तीवंतपणी जीण जियेचें म्हणजे भारी उर्बा आसता तुमी पळयल्यार जावं की पुरो मागीर दीस वेता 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 ते कशें ते कोळसो खाली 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 जाले तशें तांची उर्बा एक आबार जाली तांचो आत्मय शेळयलो मागण्याची उर्बा बी गेली रूसी गेले हरेकी गेले मागीर परतुनी ड्राय जातात परतुनी सुके जातात मागीर अनेक वर्सां परतून रितीर वचून परतून चार्ज जायची तशें आमकां हांगा आसा तशें जावंक आसा गी ना हर एक हप्ते आमी येवन कशें पळय किर्तनाच्या पयल्या बुकांत पयल्या अवसरांत आमी आयकता रूख न्हंयचे देगे लायलेल्या रुखां बरें म्हूण सांगता वय मू कित्याक हर एक दीस ते फळ दिता कित्याक म्हळ्यार जर लागीत आसा हांगासर भरलेले कोळसो आमी घेवन येनात या कोळसो घेवन येनात बदलाक जिविताची जर तांकां वाडलनूच आसात आनी त्या जिविताच्या जरींत आमी पिवन पिवन सदां सुडसुडीत जालात उर्बे जालात आनी आमकां महिमा दिवंक की तो दीस हो दीस म्हूण कितेंच ना हर एक दीस हांगासर मात्र म्हण न्ही घरा गेल्या उपरांत आमी महिमा दिनात गी घरा गेल्या उपरांत स्तुती करिनात गी सदां म्हणल्यार बरी वय मू आजकाल आमच्या मागण्याचे वेळ सड लागीं उणें जाला आतां आपल्या ग्रोथ रिट्रीट सुरू जाला आनी मुखार इतलेच वस्त रितीर जाला आनी मुखार ग्रोथ रिट्रीट सुरू जाला आनी मुखार आनी कितें कितें सुरू जावंक आसा आनी की म्हळ्यार मागण्याची वेळ आनी सडेचे म्हणल्या खातीर आनी देवाक कळीत आसा ओ लोक हांकां देवाची तर आनी चड गरज आसा म्हण घेवन कित्याक म्हळ्यार सरकार पळया देवाची उतर आसा की सरकार देवाची उतर प्रकट जाता गी हांगासा कित्याक प्रकट जाता कित्याक प्रकट जाता म्हळ्यार देवाक कळीत आसा ओ लोकांक आनी कितें देवाची तरेची गरज आसा आनी कितें नितळ जावंक आसा आनी कितें पवित्र जावंक आसा जर तर आमी पवित्र जाल्ले जाल्यार देवच पाद्राबा सांगतलो ते पुरो देवाचे दिल्ले आनी केवळ स्तुती करूनच रावया म्हण सांगते आसलो वय मू खंय ना खंय गरज आसा देखूनच पाद्राबा सांगले चड गरजेचे देवाचे उतर म्हण घेवन तेका तेच देवाचे उतर आयकूंक आमी मुखार सरया जेजो जिवंत जाला गी खंडीत जाला मू कोण म्हणे दुबाव आसा गी दुबाव आसता ते एक इस्रायला वचून येया इस्रायला गेला तुमकां कळीत जाता थंय वचून पळया जायते फोंड आसा
प्रवाद यांचे फोंड आसा, राय यांचे बी फोंड आसा आनी ते फोंड उस्तून पडल्यार हाडाय मेळटात, कुसली हाडां. पूण एक फोंड आसा खाली आसा. वय मू आज आमी आयकता रितो फोंड म्हूण घेवन एक फोंड मात्र खालीच आसा, थंयसर जेजू ना. ते फोंड जेजूचो जावन आसलो, 3 दीस तो जेजू थंयसर आसलो, पूण तो थंयचो उठला. वय मू आनी उठून खंय गेला? काल आमी आयकले तो सरगार आसा, बापाच्या उजव्या कशें बसून आसा आनी देव आपल्या दुस्मनाक पांयाचे मणे कशे काडटलो म्हूण घेवन तो राखून आसा म्हूण घेवन. वय मू आमी खंय आसा? आमी संवसारांत आसा. वय मू प्रत्यार आसा. सदांकाल हांगाच आमी उरतले हांव गी, एक दीस वचूंक आसा गी ना. तशेंच जेजू बी सरगारात उरतलो गी, एक दीस येवंक आसा गी ना. वय येवंक आसा. वय मू ते म्हणटा आमी जेजूचे दुसरे येणे म्हणून आमी सांगता. वय मू जेजू परत्यान येवंक आसा आनी हांगा असले आमकां आपोवन व्हरूंक आसा. आनी परत्यान येतना जेजू परत्यान बाळोक जावन आवयच्या गर्भान जल्मून मागीर कुर्सार मरून रागात व्हरून परतून फोंडाक वचूंक आसा गी ना. हे सकट पुरा घडला. पाद्राबांका सांगले जेजून सोडयता म्हूण सांगले, पूण सोडयला. वय मू आनी की सोडयना, तो सोडयला. सुटका दिता म्हूण सांगले, सुटका दिला. ताणें जैत दिता म्हूण बसयला, पूर्ण जाला, जैत दिला, सुटका दिला. तो परत्यान तो येवचो ना. कालचे दिसा आमी बरे स्पश्ट आयकले, परत्यान तो बलिदान भेटोवंक येवचो ना, परत्यान तो पातकाचे बक्षणे दिवंक येवचो ना. हेदोळच तो येयला आनी आमी ती कितें म्हणटा सुटका जोडलेली परजा. वय मू आतां दुसरें येणें जेजूचें जावंक आसा आनी परत्यान तो संवसाराक येवंक आसा. कोणा खातीर येवंक आसा? ते आमी आयकुया. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवसर 9 आनी वळ 28 कितें सांगता. हिब्रूस चॅप्टर 9 वर्स 28 कितें सांगता आमी आयकुया. पूण तो परत्यान येतलो, तो परत्यान येतलो, पातक्यांचो नाश करूंक न्हय, पातक्यांचो नाश करूंक न्हय. बगार ताच्या येण्याची अत्रेगान वाट पळोवन रावलेल्यांक थाराण दिवच्याक. पण ताच्या येण्याक कोण अत्रेगन राखून आसात तांकां तारण दिवच्याक म्हूण घेवन. तो परत्यान तो पातकांचो नाश करूंक या, पातकां व्हरूंक तो येना. कोण ताच्या येण्याक अत्रेगन राखून आसा तांकां पळय सारकें एका अत्रेगन कोण राखून आसात, साकटांक तो व्हरूंक येनात. कित्याक म्हळ्यार ताच्या येण्याक जायते लोक राखून आसात. आतां तुमी चिंता नाकात आमी मात्र म्हूण घेवन ना, आमी मात्र न्ही, थोडे अनभवती लोकय राखून आसात. ओ हेणें सांगला न्ही की जेजू येता, परत येता, सांगला न्ही गी, बसयला न्ही गी, जायते कडेन बरयला न्ही गी, जिजस सेकंड कमींग खंय आसा म्हूण घेवन सबर अनभवती थोडे नास्तिकी राखून आसात. मात्र न्ही थोडे अशे लोक आसात दिवे नासतना, तेल नासतना राखून आसले. ते 5 बूद नातले धेडया बरी, तयार नातले साकर बरी. वय असे बी थोडे लोक आसात क्रिस्तांव लोक मध्ये, या भावार्थी लोकांमध्ये तयार नात पूण राखून आसात. जायते प्रिचींग जाते आसा, जिस सेकंड कमींग वस्तू परा रेवलेशन ते हे जायते जावन आसा, पूण तयार आसात गी. जायते लोक राखून आसा, पूण जे पवित्र पुस्तक सांगता तो कोणाक आपोवन व्हरूंक तो येते आसा. परत्यान आमी आयकुया. पूण तो परत्यान येतलो, तो परत्यान येतलो, पातक्यांचो नाश करूंक न्हय, बगार ताच्या येण्याची अत्रेगान वाट पळोवन रावलेल्यांक थाराण दिवच्याक. ताच्या येण्याचे अत्रेगान वाट पळोवन रावलेल्यांक तारण दिवच्याक. अत्रेगान कोण ते अत्रेगान राखून रावलेले? तुम्ही विश्वासी साखराचे ओपर तुम्ही आयकला. वय मू कोण तो विश्वासी साखर कोण जे सांगता केन्ना तो धनी पाटी येत म्हूण घेवन राखून आसा तो साखर भागीच सई म्हूण सांगला. तो राती येता गी, मोद्यान येता गी, फांत्यार येता गी, दनपार येता गी कळीत ना, पूण येयल्या तक्षण बागेल उक्ते कर, येस सर म्हूण प्रेजेंट करायची, अटेंडन्स घालायची, हांव तयार आसा म्हूण घेवन कितें सेवा जायची. त्या प्रमाणे राखून आसलो तो विश्वासी साखर तो भागीच सई म्हूण घेवन सांगले. आनी ते 5 धडयांचे ओपर तुम्ही आयकला, दिवे घेवन आनी कितें तेल घेवन केन्ना तयार आसले. वरेत केन्ना येता म्हण आनी वरेत येयलो मोद्या रातीर. हे 5 बूद नातले रे, तांचे लेगी दिवे पालोवंक सुरू जाले, पूण हांचे दिवे पालोवंक ना, कित्याक ते तयार आसले अत्रेगान राखून आसलेले. ह्यो अत्रे आमचे थंय आसा गी म्हूण घेवन ह्या आमकां हे मागणे सदांचे जावन गेला गी. शुक्रार सांजो रांगेक येवंक आसा, एटेंडन्स घालूंक आसा, अशें जावन गेला गी. तो अत्रेग आसा गी, तो उर्बा आसा गी, जे मेळा जे म्हूण घेवन ती एक काय कितें म्हणटात आशा आमचे थंय आसा गी. दावीद रायक आसले बरी. दावीद रायक पळय कशें तो देवाक अत्रेकता पळया. ताका सूख असले आनी कितें जायते दुडू आसले, भांगार आसले, रुपे आसले, बायले आसले, पूण ताचे अत्रेक केवळ देवाचे मात्र आसले. कशें तो देवाक अत्रेकता पळया. आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवसर 63 आनी वळ 1, साम चॅप्टर 63 वर्स 1 आमी आयकुया. तातूंत पयले हेडिंग आमी आयकुया. देवाचो अत्रेग. देवाचो अत्रेग. त्या रायक देवाचो अत्रेग आसले. कोणाकी मेळचे, कोणाकी खंय वेचे, कितें खावचे, कितें नेशनाक अत्रेग ना, देवाचो ताका अत्रेग आसले.
पहिली वळ कितें सांगता? देवा म्हज्या देवा तुका हांव सोदून आसा, तुका हांव सोदून आसा, तुका म्हजो आत्मो थान येता. तुका म्हजो आत्मो तान येता. सुके करडे उदाक नाटलेले धरणी भशेन म्हजी कूड तुका अत्रेकता. पळय म्हजी कूड जाला, सुके करडे उदक नातली भूंय बरी जाला, पूण असले एक कुडींत तुका हांव अत्रेकता, तुका हांव तान येता, तुका हांव लाल येता. पळय दावीद कशें तो अत्रेगन राखून आसतलो देवाक मेळचे खातीर, ताका सोदचे खातीर. कितले की झुजा ताणें झुजिल्ले, जायते ताणें वैरींक ताणें नाश केल्ले. तो ते वैभव कितें, ती ग्रेसकाय कितें, कितले झूज हांव झुजला, कितले वैरींक हांवें सलविला, म्हजो राष्ट्र केदो व्हडलो जाला, ते ताका अत्रेक नातले. देवाक तो मेळोंक इसा अत्रेक आमचें तें आसा गी. ती तान आनी भूक देवाक मेळची, ती उतर आयकूनचे, ताका जाणा जावचे आनी कितें ताका लागीं जावचे, हे अत्रेक आसा गी. आनी अशें अत्रेगान कोण राखून आसा पळय तांकां मेळूंक येता म्हणटा देवाचे उतर. कोण अत्रेगान ताजे वाट पळोवन आसात तांकां सोमी व्हरूंक येता. कित्याक म्हळ्यार आमी जावंक पुरो भावार्थ जाला, पूण अत्रेग उणें जाला आसूंक पुरो, ती लालवणी उणें जाला आसूंक पुरो, ते भूक आनी तान कितें नाश जाला आसूंक की पुरो संवसाराचे राटावळेंत. पूण देवाचे सांगता तो अत्रेगान राखून रावतल्यांक म्हण घेवन. आज पळया आतां 3 दीस जावन जायते लोक पयस्तानपणां येयलात वय राजा कांड म्हणला बरी, संवसाराचें काम देखेन दवरून घेवन येयला बरी. जायते पयस्तान पैण करून येयल्ले लोक आसात वय ते 3 दिसां खातीर म्हणून येयल्ले. पण पैणा विशयान ती देवाची तर आमकां सांगता वय उदेंतीचे ते ग्राह्य जेजूक मेळूंक खंय उदेंत दिता ताणें सहल न्हयली, जायते पयस्तान ताणें येयल्ली. आनी ते शेबाची राणी पळय साल्मावरायेची ती जाणवी आयकुचे खातीर अर्दो संवसार ती भोंवून येयली म्हूण सांगता. त्या मेकचेर आमी आयकुया लुकाचो बूक अवसर 11 आनी वळ 30 आनी 1 कितें सांगता. लूक चॅप्टर 11 वर्स 31 कितें सांगता आमी एक घडी आयकुया. लूक चॅप्टर 11 वर्स 31 कशें पळय हे दक्षिणचे राणी साल्मावरायचे ते जाणवय आयकुचे खातीर, ते पळोवचे खातीर कितले पयस्तान ती येयल्ली म्हणून जेजू सांगता पळया. जडतेच्या दिसा दक्षिणेची राणी हे संतती सवय उबे रावतली आनी हे संतती गुन्यांवकार करतली. कित्याक ते गुन्यांवकार करतली मुखार आयकुया. कित्याक सलमांची जणवायची उतरां आयकूंक अर्दो संवसार पैण करून ती आयिल्ली. पळय साल्मावराय तुका देवगी मनीस, मामूली एक मनीस वय ताका राय केला जाल्यार देवान ताका राय केला. रायाचो पूत तो, दाविदाचो पूत तो. ताका कोणा जाणवाय दिल्ली? जाणवायचो दातरच तांचे मोदे घात आसा जेजू. ताका जाणवाय दिल्लो देवच मनीस जावन तांचे मोदे घात आसात. पूण ताका जाणा जायची, ताका वळखायची, ताका आयकायची म्हणल्यार ती तान बूक कांयच ना. बदलाक ताका जेजू सांगता शेबाची राणी, ती अनभवार्थी जुदेव मदली न्हयती, अर्दो संवसार ती भोंवून येयल्ली. साल्मावरायची जाणवाय जाणा जावचे खातीर आयकुचे खातीर, आनी ताका जाणवाय दिल्लो तुमचे मोदे घात आसा, पूण तुमचे थंय ती उर्बा तुमचे थंय ती कितें म्हणटा अत्रेक म्हण ना म्हण घेवन. आतां पळय हांगासर जाला रे पळय पुनरोर गांवांत, हांगासर लागीं आतां किन्नी गोळी दामास कडेन गेल्यार कितले क्रिस्तांवांचो लोक सक्कड येतात गे हांगासर. पळय एक दीस सांगता देवाचे उतर, ती पयसान येतले तुमकां गुन्यांव करतली. जेजूक मेळून कितले पयसान येयलात, कितले वावर आसला ते परत सोण येयलात. आमी पळया आरामार म्हणला बरें जायगी ना, थोड्या जाणां आसा जायगी नाका गे म्हणला बरें येतात. आमी असले गुन्यांवक आमी पाहत जातले जर तर आमी अशें करतले. आनी कित्याक ती सोदून घेवन येयली साल्मावरायक? ताची जाणवे जोडचे खातीर वय आनी जाणवे विशयी देव कितले बरें सांगता. जाणवे ना तो मागो म्हूण सांगता. आनी देवाक आसा पळय जाणवे दिवंक उपगणे म्हणचेच ना खंय. कितले जाणां कितले फुडें जाल्यार दिता, कितले जाय तितले तो दिता. तुमकां जाणवे ना तो मागो म्हणटा. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 5 कितें सांगता. जाकोबसचे पत्र अवसर 1 आनी वळ 5 कितें सांगता आमी आयकुया. पूण तुमचे मोदें कोणायकी जाणवाय ना जाल्यार तो ती देवा लागीं मागो. कोणाकी जाणवाय ना जाल्यार देवा लागीं मागो म्हूण सांगता. देव केन्नाय जाणवाय दिवं इन्कार करिना. आनी हांगा तुमी आयकून आसा जाल्यार जाणवायची उतरांच तुमी आयकून आसा वय जाणवायन भरलेली उतरांच तुमी आयकून आसा. आनी जाणवाय आतां पळय आतां पाद्रा पयलो गेलो जाणवाय विसरले, पाद्रा जाणवाय दिले. एंड्रू बदर गेलो, एंड्रू बदराकी जाणवाय दिले. मागीर विक्रम बदर गेलो, मागीर निमणो हांव गेलो. म्हाका कितले जाणवाय वांचचे म्हणजे देवा केले पुरा सण जाता गी. म्हज्या उपरांत आनी कोण येयला रे तांकां तो जाणवाय दिता की ना. पूण आमी ते सोदूंक जायची, इसरूंक जायची, आमी ते त्या पासून आमी मागूंक जायची. मात्र न्ही जाणवाय तांकां सोदून आसा म्हूण सांगता देवाचें उतर. आमी जाणवाय सोदचें न्ही, कोण म्हाका सोदून आसा म्हूण घेवन जाणवायच आमकां सोदून आसा म्हणटा. म्हणया बूक अवसर 8 आनी वळ 1 ते 2 कितें सांगता. प्रोवर्ब चॅप्टर 8 वर्स 1 to 2 कितें सांगता आमी आयकुया. जाणवाय आपयता न्हय, जाणवाय आपयता न्हय, समजणी उलो मारता न्हय, समजणी उलो मारता न्हय,
रस्त्या देगेच्या दोंगरा शिखरांचेर वाटो एकामेका मेळटात ते सुवातेर ती रावता. पळय चार रस्तो खंयसर कुर्साता थंयसर रावून जाणवाय तापयता हे लोकांक, येया म्हणजे सारशी येया, जाणवाय जोडा, म्हाका ऐका, म्हाका जाणा जाया म्हणून जाणवाय आमकां आपोवन आसा म्हूण सांगता. आनी आमी ते जाणवाय जोडोंक घाळाय केल्यार, ह्या जाणवाय तिरस्कार केल्यार, आयकल्ले जाणवाय आमी इन्कार केल्यार, हे फोट तशें अशें म्हणून घेवन त्या वेळार ती दक्षिणचे राणी सांगतले, पळय हांव सालमोनची ते जाणवाय जोडचे घेता तितले पयसता नांव येयल्ली, पूण तुमकां सर्ग आनी संवसाराच्या धनयाची जाणवाय जोडूंक, जाणवायच्या दातार म्हणल्या त्या जाणवाय ताणें जोडूंक तुमी अशें शेळयलात म्हणून ती गुन्यांव करतले म्हणून सांगता. पण एका काळार पळया आतां आमी इतले जाणवाय जोडला, एका काळार म्हाका कांय जाणवाय नातले, म्हाका जाणवाय नातले, म्हाका कांय समजूंक समजनातले. उडासाची सकत भारी उणी म्हाका ल्हान आसतना, कांय म्हाका उडासत उरचे न्हय आसले. आनी कितें कोणाक जाल्यार सांगलें म्हाका बेगीचे ते समजनातले. इस्कालांत म्हाका भारी कश्ट जाताले ल्हान आसतना, कांय समजनातले ल्हान आसतना. इस्कालाचे जावन दी, कोणा उलयल्ले जावन दी, कन्नडा भास शिकूंक सुमार वर्सां लागले म्हाका. कोंकणी भास म्हणून उलयतलो हांव, कन्नडा भास शिकूंक सुमार वर्सां गेली म्हाका. कोणाक जाल्यार सांगलें समजनातले. उडासाचे सकत बिलकूल म्हाका नातले, कांयच म्हाका नातले. पापान म्हाका केन्नाय जोडपाचें आसलें उडासाचे सक्ते विशयांत. आनी ताणें म्हाका एक ट्रिक बी सांगलें, काले गोत्ता कितें म्हणून एक काम सांगल्यार बॉल्सांत एक 3 फातां दवरूंक घे म्हणचे आहले. तुमी केला गे तशें बॉल्सांत 3 फातां दवरूंक घे म्हूण सांगचे आहले. कित्याक म्हळ्यार तूं खेळटाना तशें उठतना बसतना खंय म्हणजे अशें फातर आदला ताणें गी, त्यावेळार तुका उडास येता, ओ पापान केलें की काम सांगलां हांवें करेज म्हणून उडास येता न्ही गी. देखून एक 2-3 फातरां घालून घे म्हणून घेवन पापान सांगचे आहलें. हांव फातां दवरूंक घेवन वेतालो. मागीर इस्काला गेला पुरो आमच्या खेळांत पुरो मग्न जातना मागीर अशें खंय म्हणे खंय हात आदलो न्हय, हांगा एक आहलें फातर म्हणून म्हाका मेळ्ळा रे, हे कोणा बा फातर काडून दवरिल्ले म्हणून काडून उडोवचे असले. ते बी म्हाका उडास नातले, फातर कित्याक दवरला गी म्हणून. तितले म्हाका उडासाचे सकत तितले कुणे आसले, काही समजनातले, काही अर्थ जायनातले. पूण पळय केन्ना जाणवाय मागूंक सुरू केलें हे उतरा प्रमाणे. तो दिता जाणवाय, कितले मागला रे, कितले बडे मागला रे, तो हरेक लांग म्हणल्यार बरी उपगन आसतना दिता म्हणल्यार उतार म्हाका समजलें. आनी जाणवाय पासून हांव मागतलो, म्हाका जाणवाय दी, म्हाका जाणवाय दी, म्हाका जाणवाय दी, उडासाची सकत दी म्हणून घेवन. तेन्ना म्हाका ही जाणवायची सकत म्हाका मेळ्ळी, उडासाची सकत म्हाका मेळ्ळी. आतां पुरा समजता मात्र समजूंक सांगता गे ना हांव. त्याच प्रमाणे जाणवाय ना तो मागो म्हूण सांगता. कितले जाणवाय जाय तो उपगन आसतना दिता म्हणून सांगता. आनी हे पुरो उडासाची सकत हाडोवचे कोणानी जाय की पवित्र आत्म्यान वयमू आमी आयकता जो वांजेला अवसर 14 आनी वळ 20 आनी 6 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26 कितें सांगता. पूण म्हजे नांवी बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो, तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो. पळय हांवें तुमकां सांगलां हर एक तुमकां उडासाक हाडटलो. पयले विनवणेच्या मागण्या घेताले तशेंच सगळो दीस आमी विनवणेंत आसतले. हांव देखूनच आमी कितें करचें आर्गायताले ह्या मागण्या करता लांब लांबच मागणे करचे आसले आमी सांगतानी. विनवणेचे मागणे थोडे भाव भयणी आसात हांगा, आमी लांब लांबच मागणे दिवचे आसले. पूण ते मागतना आसा पळय कशें एक उतरां येतले, कशें ते एक देवाचे भासणे उडासाक येतले, खंयच्या वेळार खंयचे मागणे करेजी, खंयचे शिकोवणे टायमार खंयचे मागणे करेजी. आतां देवाची जाणा जा देवाक तुज्या म्हणल्यार हांगा शिकोवण चलता आसतना देवाक संबंध जाल्ले तसले एक देवाचे कोटेशनां उडास येवची, ती भासणे उडास येवची. ते भासणे उडास करून कशें ते एक मागणे येतले. मागीर दुसरे दिसा देवसरा विशयान शिकोवन आसतना ते देवसरा धाडोवच्या विशयान ताका ते संवसाराचे अधिपतीक जाणा जावचे विशयान ताका संबंध जाल्ले कोटेशनां म्हाका अंश वीस मीस जातालो एका टायमार. आमचे मागणे एक निरंतर म्हणल्यार बरें एक 15-20 मिनटां भितर आमकां थोडे भयणी विचारचे कशें तुमी मागणे करतात की म्हाकाच कळीत नातले. एक मागता मागतना एक कोटेशनां येवचे, मागता मागता नवी नवी उतरां येवचे, कशें आनी कितें मागचें तुमकां कळीत नातल्या वेळार पवित्र आत्मो तुमकां जाणवाय दिता म्हणजे जें सांगलां वयमू ते जाणवाय पवित्र आत्मो आमचें थंय आसतना कशें आमकां मागायची, कशें आमी उलयची, कशें ते कोटेशनां आमी एकाक एक लक्ती करेची, तसले जाणवाय तो आमकां दिता. पूण तुमकां जाणवाय जाय तो मागो म्हूण सांगता देवाचे उतर. देखूनच कोणाक जाणवाय ना तो तूं मागो. आनी आमी एक वळ आमी आयकुया जो वांजेला अवसर 3 आनी वळ 3 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 3 कितें सांगता. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, सतच हांव तुका सांगता, परत्यान जल्माल्या करीत कोणाकच देवाचें राज्य पळोवंक थांगचें ना. परत्यान जल्माल्या खरीच कोणच सर्गींच्या राज्यांत भितर रिक्सो ना म्हण घेवन जेजू सांगता. परत्यान जल्मोवचें म्हळ्यार कितें. आतां एक जल्म आमकां सट्टांकी जाला वयमू, एक आवयच्या गर्भांतान आमी सक्कडी आमी जल्मल्या. पूण जेजू सांगता ते जल्म पावना, पूण परत्यान तुमी जल्मूंक जायचे म्हणून सांगता. आनी परत्यान जल्मल्या खरीत ते सर्गींचें राज्य जोडूंक जायना. तेकूच पयले पुनर्जल्म आमचे जायचे, ताजे उपरांत आमी आमचें पुनर्जीवनपण जातालें.
पयले पुनर्जल्म मागीर जिवनपूण. हे पुनर्जल्म जाल्ले शिवाय आमकां जिवनपणांत आमकां भागीदारपण ना. आतां आमी जल्माल्या कोळे पयले आमचे जल्म जाला कोळे कोणी बाचाव जातात म्हणणे परत्या जल्माचे म्हूण सांगिची पुनर्जल्म म्हूण सांगतात. आतां परत्या जल्माचे म्हळ्यार कितें, पुनर्जल्म म्हणल्यार कितें. आतां पुनर्जल्म कितें म्हूण समजूनचे पयलें कितें न्हय म्हूण आमी पयलें समजून घेवप. कितें पुनर्जल्म म्हणल्यार न्हय. आतां पवित्र स्नान घेता, या साक्रामेंतां घेता, या आमी रितीरेगो वता, इगर्जेक वता, ते सकट पुनर्जल्म गी. त्या प्रमाणे आमकां पुनर्जल्म लाभता आसूंक पुरो, पूण तें पुनर्जल्म जाला म्हणल्यार संकेत गी न्ही. ते पुनर्जल्म म्हूण न्ही. पुनर्जल्म आमकां कशें लाभता ते आमी आयकुया. पेद्रूचें पयलें पत्र अवसर 1 आनी वळ 23 कितें सांगता. 1 Peter chapter 1 verse 23 कितें सांगता. कारण सासणाक जियेतल्या आनी बाळतल्या देवाच्या उतरां मारिफात तुमकां पुनर्जल्म लाभला. पळया, सासणाक जियेतल्या आनी सासणाक बाळतल्या त्या देवाच्या उतरां मारिफात तुमकां पुनर्जल्म लाभला म्हूण सांगता. हे पुनर्जल्म देवाच्या उतरां मारिफात आमकां मेळटा. मात्र न्ही मुखार कितें सांगता, ते जल्म देवा वरवीं आमकां मेळटा म्हणून सांगता. पळया, ओ जल्म विनाशी मनशातावन न्हय, बगार अविनाशी देवातावन तुमकां मेळ्ळा. हो जल्म आतां मेळटा विनाशी मनशातावन न्हय. आतां आमचे आवय बापूय विनाशी वयमू, ते अविनाशी न्हय. ती एक दीस वेतले आमकां वचोंक आसा, पूण त्या विनाशी मनशातावन आमकां एक जल्म मेळ्ळा. त्या जल्मा वरी कोणी बाचाव जायनात. देखूनच जेजू सांगता परत्या जल्म जे म्हळ्यार अविनाशी देवातान तुमकां जल्म जायची, ताच्या उतरांतान तुमकां जल्म जायची. देखून अनेक वळ आमी आयकुया. जुआंव सुवांजेल अवसर 1 आनी वळ 13 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 1 verse 13 कितें सांगता. ती जल्माली न्हय रक्तमासा वरवीं वा कुडीचे सैंबीक ओडणे वरवीं वा मनशाच्या कुशे वरवीं, बगार देवा वरवीं. देवा वरवीं. हो जावन आसा पुनर्जल्म. पयले जल्म कुडीच्या मासा रक्ता प्रमाणे, कुडीच्या वडण्या प्रमाणे, या कोणी मनशान कुशी वयले देखून आमकां भुरगे जाय म्हणून कुशी वयले देखून आवय बापूय त्या पासून ते जल्म जाल्ले. त्या जल्माक सर्गींच्या राज्यांत प्रवेश ना म्हूण सांगता, पूण परत्यान तुमी जल्मूंक जायचे म्हूण सांगता. आतां परत्या जल्मचे म्हळ्यार कितें. आमी अनेक वळ आमी आयकुया. कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवसर 5 आनी वळ 17 कितें सांगता. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 कितें सांगता. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता तर तो एक नवी रचना. क्रिस्त थंय कोण जियेता ती जावन आसा नवी रचना. तांची जावन आसा पुनर्जल्म. कोण क्रिस्त थंय जियेता, क्रिस्तांव जावन जियेता, या भावार्थी जावन जियेता, खंयच्या मेळांत या खंयच्याय पंगडान जियेता, खंयच्या रेतीरेक वचून जियेता. कित्याक म्हळ्यार थोड्या फावटी कितें जाता, रेतीरेक वेतात, मागतात, मागणें करता करता तो आड पडलो. हांगा वयतना कोणी एकलो सांगता ताजेर पवित्रत्वाचो अभिशेक येयला, ताजेर ताका पवित्रत्व लाभला. पुनर्जल्म कितें. जेजू नासतना आमकां पुनर्जल्म लाभूंक कसो लाभना. जेजू नासतना आमकां पवित्रत्व आमकां मेळना. आमकां पुनर्जल्म जाय जाल्यार पयले जेजू थानूच आमकां मेळाची. जेजू जावन आसा ते केंद्र बिंदू म्हूण सांगीत. बापासाचे वचून की वाटी जेजूस आनी पवित्रत्व जोडून की वाटी जेजूस जावन आसा. जेजू एक कितें म्हणटात, एक मिडिएटर जावन आसा. वय आमी आयकला न्ही की मध्यस्थ म्हणून घेवन ते केंद्र बिंदू जावन आसा. तुका जेजूचे वळख ना, मागणें करते, पवित्रत्व येयलो म्हणून घेवन तूं पडते, हात पांय हालयते, थोडे कडेन जाता. कितें अन्य भासान उलयतात, खंयची एक भास उलयतात, या आनी कितें अशें कितें संवसार रितीन दोळ्याक दिसचे प्रमाणे पडचे गी, उठचे गी, कितें गी जावनचे गी असले घडये वरी हांव आतां पुनर्जल्म जालो, म्हाका आतां नवें जल्म मेळ्ळें, म्हाका कितें गी करंट शॉक मारला बरी जालें, हांव धरणीर पडलो. एकांचे पुनर्जल्म न्ही. या कोणी एकलो पाश्ट सांगता ये तुजे उदकाचे पयस जावन न्ही की एक फुडें बुडोवन करता, ते बी पुनर्जल्म न्ही. ते एक संकेत तितलेंच. पूण पुनर्जल्म म्हळ्यार कितें, कोण क्रिस्त थंय तो जियेता, क्रिस्ताच्या एकवटान जियेता. हे सक्कट जायची क्रिस्ता मारिफात मात जायची. पयले देवातांनी जायना, या पवित्रत्म्या मारिफात जायना. पयले जाता क्रिस्ता मारिफात. जो कोण म्हज्या पुताक मान दिता तांकां देव मान दिता. देखूनच पळय आमी आयकला जायते पटी जो सुवांजेल तातूंत 1 आनी वळ 3 कितें सांगता. हर एक जेजू मारिफात जाला म्हूण सांगता. पळया जो सुवांजेला वचून 1 आनी वळ 3 कितें सांगता. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो. सर्व वस्तू ताजे मारिफात रचन जाल्यो. ताजे विणे कितेंच ह्या संवसाराक येवना. आनी कितें जावंक आसा पळय पुनर्जल्म, या आमचे झडती जावंक आसा, या आमचे बाचेवी जावंक आसा, हर एक जेजू मारिफातच जावंक आसा म्हणून. आतां आमकां दाखले आमी आयकतले, तेडा आमकां समजतले जेजूक मेळ्ळांचे जिवीत कशें असलें आनी कशें जालें म्हणून. जेजूक जायते लोक मेळूंक येतलो वय मू, तशेंच पाटी वेतात गी
ना सक्कडी पाटी वचनात म्हळ्यार थोडे लोक तशेंच पाटी गेल्यात आसूंक पुरो, पूण जेजूक निजाकी कोण मेळूंक येतले पळय तांचे जिवी तशेंच उरूंक ना, तांचे जिवी बदलले वय मू. तशेंच थोडे आमी धाकले आमी आयकुया. पयले आमी आयकुया लुकासो वांजेल आवसर 19 आनी वळ 1 पर्यंत आमी आयकुया. लुकासो वांजेल आवसर 19 आनी वळ 1-8. तो येरिकोन भितर सरन शहरांतल्यान चलोवन वेतालो. थंय जाकेव नांवाचो एकलो सुंकागाराचो मुखेली आनी दुडवो अदीक मनीस आसलो. पळय जाकेव म्हणलो एकलो सुंकागाराचो मुखेली थंयसर आसलो, दुडवादीक मनीस तो आसलो. आनी सुंकागाराचो मुखेली एक पातकी मनीस. अन्यायन म्हणल्यार बरी तो जीवन आसलो, लोक ताका कांटाळतलो, पयस करतलो. हो जाकेव एक पटी जेजू येता म्हण ताका खबर मेळटा. आनी दुसरे वळ कितें सांगता, तिसरे वळ कितें सांगता, जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो बारीस आशेतालो. पळय ताची थंय एक आशा आसली. जेजू कोण म्हण पळोवंक तो बारीस आशेतालो म्हणून सांगता. एक आशा ताची थंय आसली, जेजू कोण म्हण ताका पळयचें म्हणजे ही आशा आमच्या थंय आसा गी म्हणजे एक सवाल. आमी हांगासर येताना आपले जेजू कोण ताका मेळाची, ताका वळखाची, ताका जाणा जायची, ताणें म्हाका आपटीची, ताणें म्हाका स्पर्श करीची, त्या खातीर तसली एक आशा धरून घेवन हांगासर येयची. आनी जो कोण ती आशा घेवन हांगासर येतात पळय तांकां खंडीत जावन जेजू मेळटा. कोण जेजूक बारीस पळोवंक या ताका आपटूंक जावन दी, या ताची ताणें आयकूंक जावन दी, ताका मेळूंक आशेन येता पळय खंडीत जावन तांकां जेजू मेळटाच. कित्याक आमचो जेजू तसलो जावन आसा. कोण ताका आशेन येता, देवाची तरी सांगता तुमी पयले देवाक लागीं सरा, तो तुमकां लागीं सरतलो म्हणून सांगला वय मू. ही आशा आमच्या थंय आसा गी. त्या वेळार सांगलें न्ही की देवाचो अत्रेक, ही अत्रेक आमच्या थंय आसा गी. जायते बडी थोडे बडी आमकां देवाचे तर या मागणे हे रिती सदांची जावन येतात. ओ शुक्रार न्ही गी थंय एटेंडन्स केलीची, सांजवार न्ही गी वसाची, हर एक वर्सा येवन गेला. पूण ही आशा आसा गी. हांगासर येवन घेवन पाद्राक कितें शिकवण दिता, या ब्रदरचे कितले बरें शिकवण जाले, या आराधनाक कितले बरें जाले, ओ साक्षी कितले बरें जाले, हे आयकून कांय फायदो ना. पूण जेजू आमकां मेळ्ळा गी हांगा येयल्लो उपरांत. कितें लोक जायते लोक येतात वेतात तांची जिणी बदलना. कित्याक पुनर्जन्म तांचे जावंक ना, पुनर्जन्म जायना, तांची जिणी कांय बदलना, कांय आशिर्वाद ना, कांय कुरपा ना, कांय बरें पडना. कित्याक तांचे ही आशा म्हणचेच ना. खाली एक इल्लेशे एक संवसार इतले बदलावण आयला. पयले जावंक पुरो त्या जाग्यार वेते आसले, आतां हांगासर येता. या पयले हांगा इगर्जे वेतले, आतां हांगासर येता. हांगा आयकूंक बरें जाता न्ही गी, आयकूंक निजा सांगता बरें जाता. कित्याक आत्म्यान भरलेले, देण्याने भरलेले जायते हांगा वावर करते भाव भयणी हांगासर आसात. तांची खंयची ती सेवा जावन बऱ्यांतले बरें आसता वय. आमी पाटी वयताना हो शिकवण बरी आसली, हो 3 दीस बरी जाले रेतीर आयकून घेवन बारी संतोश जाले. पूण जेजू तुमकां मेळ्ळा गी म्हणून घेवन. कित्याक म्हळ्यार असली एक आशा आमी धरून घेवन या असले एक संतोश आमी जोड ह्या जाग्यान आमी पाटी वेता जाल्यार ते केवळ क्षणीक जावन आसा. घरा वचून घेवन इल्लेशें एक उलोवन तशें करन न्हिदचे भितर ती आशा पुरा गेली. ती कितें म्हणटात तो संतोश गेलो, ते ये गेले पुरा गेले. मागीर परत्यान आनी एक हप्त्यान तेजी परत्यान तशी एक संतोश जोडीचे जाल्यार. कित्याक म्हळ्यार जेजूक मेळना त्या टायमार आमकां तशेंच जाता. हांगा पळया जाकेव जेजूक तो मेळोंक भारीच आशेतालो म्हणून सांगता. का बारीक उर्बा आसली, तो पातकी मनीस जावंक पुरो, पूण ताका एक जेजूक मेळची एक आशा आसली. पूण ताका एक अस्कत खंय आसली. कितें तें आमी मुखार आयकुया. पूण तो मोठो जाल्ल्यान लोकांच्या केटींत ताचे वरवीं तें जालें ना. तेजे थंय एक अस्कत काय तो कुळ्ळा जावन आसलो, मोटवो जावन आसलो वय मू. आमकां एक अस्कत काय आसा गी ना. आतां जावंक पुरो कुडींत आमी बरें आसा, पूण आत्म्यांत आमी कशें आसा. जेजूक पळयचे, जेजूक मेळाचे, हर एक पाटी आमी चिंता आसा पुरो आमी हर एक पाटी तेच न्ही सोदूंक घेवन येतात, जेजूक सोदूंक घेवन येतात. पूण कित्याक जेजू आमकां मेळना. जेजो आमकां भेदभाव करता गी, पक्षपात करता गी. चिंते एकलो भाव येयला आज भारी खुशेन जेजूक मेळाची, जेजूक आयकाची, जेजून म्हाका स्पर्श करीची म्हणून जेजू तो एक भाव, कोणी एक भाव या भयणी भारी एक खुशेन हांगासर येयला म्हणून चिंत्या. जेजू सांगता गी हो ह्या भावाक की हेका मेळोंक म्हाका नाका अशें म्हणटा गी. ही भयण गी ही किरकिरे म्हाका ताका मेळोंक नाका. हे पुरो मनशां आसा. आमकां जावंक पुरो त्या भावा कडेन चड नाका, ह्या भयणी कडेन चड नाका. जेजू तशें न्ही. कोण ताका पळोवंक भारीच आशेतात पळया, ही उर्बा ही उमेद घेवन कोण धांवन येता पळय तांकां खंडीत जावन तो तुमकां मेळटलो. कोण ते सोदूंक घेवन येतात पळय, ही उर्बा आसूंक जायची. कशें जाकेवाक आसलें. कित्याक म्हळ्यार आतां येरेकन तो भितर सरता आसतना येरेको एक गांव एक शहर वय मू जायते लोक आसलो. मात्र जेजो खंयच्या एक शहरांतल्यान भायर येतलो पळय, जेजूच्या फाटल्यान जायते लोकांचो हिंड ताच्या फाटल्यान वेते आसलो. साकटांच्या घरा तो गेलो गी. कित्याक म्हळ्यार ते सक्कडी खाली एक जेजू पळोवंक या बेश्टे कितें मेळटा गी म्हणून तसले आशा धरून घेवन येयल्ले आसूं की पुरो तांच्या फायद्या खातीर. पूण हांगासर जाकेव ताका
ताका भारीच पळोवंक आशेतलो मात्र न्ही ताचे अस्कात काय तो कुशेन दवरून घेवन रुखात सरता वय मू तशेंच आमकां कितें अस्कात काय आसा जेजूक आमी केन्ना आमी पळोवंक आशेता या मेळोवंक आशेता जाल्यार तक्षण आमकां आमच्या अंतस्करणांत पळयतात आमकां एक आमचें तें कितें म्हणजे उणेपण आसा जाल्यार कितें म्हणजे आडखळ आसा जाल्यार पयलीं तो आमकां दाखयता कशें हांगा जाके म्हाका कळीत जाल्यार आपूण मोठो म्हाका पळोवंक जायना म्हण घेवन तशेंच पळयतात मय आमकां बी कित्याक म्हळ्यार जेजू आमकां मेळोवंक काही पाटी सरना बदलाक आमी आमी आयकलां न्ही जायते फाटी देव कितें तारण करून सकाळ दितलो अस्कत न्ही कित्याक तुमच्या पातका वरी तुमचे मदें आनी म्हजे मदें वेगळें आसर जाला म्हण घेवन कितें तें हाड हें आसा कितें तें पाताक आसा तें आमकां पळयतात म्हण तक्षण दाखयता हळय ह्या कारणा खातीरच जेजू तुका मेळोवंक आसना ह्या कारणा खातीरच तो तुका लागीं सरना ह्या कारणा खातीरच तो वय निजाके मेळोवंक केलो पातक्या खातीरच पूण पातकी जावनच उरून दी म्हण घेवनच गी नितळ करची ताका आशा ना गी नितळ जायची कित्याक म्हणून मुखार आमी आयकतले जेजूक म्हळ्यार सक्कट तशेंच उरूंक ना पातकी जावनच पाटी वचूंक ना कशी तांची जिणी बदलता पळया मुखार आमी आयकुया 7वी वळ कितें म्हणटा 7th हांव न्हू हें पळयोन तो पातकी मनशाचो सैरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणोंक लागलो पळय आतां लोक गुणगुणतात कोणाक गुणगुणतात जाक्के वेळा गुणगुणतात तो पातकी तो यो म्हण ताका सोडून सोडला लोकांना गुणगुणचे कोणाक आतां जेजूक टार्गेट जेजू जाला आतां हो इतलो बरो भाग्यवंत मनीस त्या पातक्यागेर वेची घे म्हणून जेजूचें नांव पाड जावन आसा कोणा निमती नांव पाड जालें आतां जाक्के वा निमती आतां जाक्के वाग ते समजता हो लोक सकयल गुणगुणून आसा कित्याक म्हाका आनी जेजूक जायते फरक आसा गिना तो भाग्यवंत हांव पातकी तो नितळ हांव अशुद्ध तो बरो हांव खोटो तो न्याय नितीचो देव हांव एक अन्नाडी मनीस हांव सोरला लुटला कशें पळय ताका एक एक पातका उड आसा तागी पळया जेजूक सांगाता रावल्या वळीत केवळ जेजू ताका मेळ्ळा वरवीं ताका कशें ताका एक एक पातका उड आसा पळया जेजू ताका कांय शिकोवणी दिवंक ना या ताका पातकी म्हण थारोवंक ना कांय ना केन्ना तो जेजूक आनी आपणाक तो कंपेर करून पळयता केन्नाय जेजूक सोदूंक येतले आपले केन्ना जेजू कोण आनी हांव कोण म्हणून सोदतात कोण जेजूक सोदूंक येतात या जेजूक मेळोंक येतात पळया तो केन्नाय जेजू कोण आनी हांव कोण तांच्या मतीन पयले ते येवंक जायचे आनी तेच येता बदलाक हांव कोण आनी हो कोण म्हजी जिणी कितें हाची जिणी कितें आमी हाचे पयलीं आयकलां न्ही की फारीक जेवणी सुंकागर वय मू हाचे बरें हांव न्ही ताचे बरें हांव न्ही हे चिंता केदीं कसं येना दुसऱ्यांचे पातका आमकां दिसूंकच दिसना केन्ना आमी निजाकी जेजूक मेळोंक येता जेजू कोण आनी हांव कोण जेजू खंय आसा आनी हांव खंय आसा ताजें जिवीत कितें म्हजें जिवीत कितें पळया म्हज्या जिणे वरवीं लोक गुणगुण आसा जेजूचें नांव पाड करून आसा म्हजे वरवीं जाके वाके कळटा आतां जेजू पाड म्हणणे म्हजे निमती ताचें नांव पाड जाता तें आसा आतां तें नांव बदलूंक तो कितें करता पळया मुखली वळख आमी आयकुया पूण जाकेव सकाळां उजीर उबे रावन म्हणालो पळय सोम्या म्हज्या आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटतां आनी कोणाक खांय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव फाटीं दितां पळया ताच्या आस्तींतलो एक 90% दिवन सोडले की ना घडयेन जेजून ताका सांगलें की दी म्हण घेन एक खिणा भितर ताजी एक जिणी बदलले की ना पुनर्जल्म केन्ना एक खिणा भितर एक घडयेन ते पुनर्जल्म जाता आतां आज रेतीर केला आतां फाल्यां आज एक दीस पळया फाल्यां एक इस्टर एक जावन दी सोमार आतां हांव बदलाता ते पुनर्जल्म न्ही आतां ही रेतीर जालें न्ही 3 दीस आतां फाल्यां तर न्ही वस्ती रितीर घेता 4 दीस वस्ती रितीर करता मागीर हांव बदलाता तें पुनर्जल्म न्ही तशें जायना या वस्ती रितीर वरी हांव मस्त वस्ती रितीर केला कांय बदलूंक ना आतां ग्रोथ रितीर घेवन हांव बदलाता न्ही तुका बदलूंक जाय ह्याच घडये ह्याच खिणा भितरच पळय तेस ताणें दिवंक ना ताणें आनीक दुर्बळांक वांटूंक सुरू करूंक ना खाली चिंतलें मात्र हांव दिता म्हळ्यार उक्त्यान सांगलें घोशण केलें हांवें अन्याय केल्यांक सांगटांक हांव पाटी येतात आनी उरलेले कितें आसा हांव दुबळे धाकट्यांक हांव दिता 10% मात्र हांव दवरूंक येता ताणें चिंतलें मात्र कित्याक चिंतलें म्हजें निमतें तुजें नांव पाड जाता आसा न्ही गी त्या देखूनच तूं खंय आसा हांव खंय आसा म्हणून ताका कळीत जालें आतां हांव आनी तूं एकच जायची म्हळ्यार तुजी जिणी बरी म्हजी जिणी जायची कशें एक बदलावण कशें एक पुनर्जन्म जालें पळय जेजूक मेळलो कोणूच आसल्या बरीच पाटी वचना कोण जेजूक मेळोंक येता बारीच आशेन जेजूक मेळोंक येतात सेवाकांक मेळोंक येतले या रेतीर कितें मंदीर पळोवंक येतले हांगा गायन कशें जाता रेतीर कशें जाता शिकोवणे कशें जाता आतां नवो एकलो येयला खंय वो कशें दिता हे कांय फायद्याक पडना हे पुरा आमी कुशीन दवरूंक जायची हांगा कितले बरे सल व्हरतात मागण्याचे एक मंदीर कशें आसा कितें जावन आसा कशें मागण्याचें रिसर्च आसा हे पुरो आमी कुशीन दवरूंक जायची आमची एकच ते एक आशा जायची जायते वर्सां रेतीर आयकून शिकून आयकून आमकां आतां आज केल्लो जावंक पुरो ओ शिकून हांगा कांय परफॉर्मन्स जाता आसा गी प्रतिभा कारंजी जाता आसा गी या इंडियन आयडल या आनी कितें म्हणटात डान्स इंडिया डान्स तशें रियलिटी शो जाता आसा गी
तो बरें दिता गी, हो बरें दिता गी, तो गायन बरें करता गी, आज नव एकांतर आयकूंक म्हणलें अशें केलें म्हणे. कित्याक म्हळ्यार आमचो संतोश आमची खुशी हातूनच साठ आपूण आसात. आमकां कितें करता, आज आराधन भारी बरें जालें, हो संतोश घेवन आमी पाटी वयता. हो संतोश क्षणीक संतोश जावन आसा, आज शिकोवन भारी बरें जालें, हो संतोश घेवन आमी पाटी वयता. हितून कांयच मेळना. आतां एक गरजेचें न्ही म्हूण सांगना, हे पूर आमी कुशी धरून घेवन जेजू मेळ्ळा गी म्हणलो. जेजू म्हाका मेळ्ळा गी, जेजूक हांव तितले कुशेन हांव आशेन घेवन ताका मेळाचें म्हणून येयला गी, तो म्हाका मेळ्ळा गी, तो ताणें म्हाका आपडला गी, हो खोशी जावन आसा, हो संतोष जावन आसा. आनी कोणाक हो संतोश ही आनंद मेळटा पळया, तो परत्यान हांगासर येतना होच संतोश ताका जेजूची पाटी हाड येता. समजा जागी आतां जेजू कोण मेळटा पळया, ताका तो आनंद मेळटा पळय, जेजूक मेळिल्लो तो आनंद, तो संतोष मेळटा पळय, तो संतोष ताका परत्यान ह्या जाग्यार वळोवन हाडटा. परतें नाका म्हळ्यार ताका हांगासरच येवंक म्हणून ताका वळोवन हाडटा. कित्याक कोणाक जेजूक सोदूंक येता. नाजाल्यार आमी अशें दवरतले, आज इल्ले डल्ल आसले, शिकोवन कांय बरें ना, आज इल्ले आराधना इल्ले बोर जाले, बा कांय बरें जावना, अशें आमचें जाता. कोण जेजू मेळटना कशें पळय जक्केवाचे जिणी कशें बदलले, कितले तो संतोशान इतलें सुलभ गी ताच्या आस्तींतलो अर्द वांटून दिवंक, इतलें सुलभ गी. इतले दिसा दुडवाक लब्ध नासलो मनीस, हे पुरा त्या कडेन इतलें सुलभ गी, कितले घडयान तो करता पळया. ताका आज जेजू जाय जी, ते आमी हो पर्याय आमी आयकला न्ही की एक पटी एक मोलादीक मोती मेळतना तो कितें करता, सगळे आस्त बदीकच तो विकूंक सोदता ते मोलादीक ते मोती जोडचे खातीर. अशें एक उरबा देखूनच. आनी हे पुरा एक बदलावन पळयतना जेजू कितें सांगता, मुखली आमी वळ आमी आयकुया. जेजून ताका म्हळें, आयच्या दिसा ह्या घराक बचावी आयल्या. कित्याक ओय अब्रामाचो पूत. पळया जाके असो बापायच्या नांवांक असं दिवंक ना, तो कोणी संवसारी बापायचो पूत, पण आसतना तो त्या बापायचो पूत न्ही, अब्रामाचो पूत. कित्याक अब्राम कोण जावन आसलो, देवाचो बावरचो बापाय आनी देवाचो इश्ट वैमू. ताणें बी त्याग केल्ले, इसाकाक दिवंक फाटे करूंक नासलो, देखून तो देवाचो इश्ट जाल्लो. आतां हांगासारको जाके वो जेजूचो इश्ट जाला. त्या दिसताना हो अब्रामाचो पूत म्हणून जेजू ताका सांगता वैमू, कित्याक ताणें तेजे पुनर्जल्म जाता. हेच प्रमाणे आनीक आमी घडीत आमी आयकुया, आनीक घडीत आमी आयकुया मातेवाचो वांजेल अवसर 26 आनी वळ 7 कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 6 to 7. जेजू बेतानियांत खोडकार सिमांच्या घरा आसतना एक स्त्री एक चंद्रकांती सिसलेंत मोलादीक सुगंध तेल घेवन आयली. हांगासर एक स्त्री येता, आनी ती स्त्री कोण म्हणून आमकां बरें कळीत आसा, मागदलेची मरी वैमू. ती येता आनी एक सुगंध तेल घेवन येता. आतां सुगंध तेल कित्याक घेवन येता जेजूक, मागूंक वैमू. पूण सुगंध तेल घेवन एक अर्थ आसा. पयले ती सुगंध तेल घेवन वयतली, खंय वयतली जाणात गी, ती आपणाक सोबयतली, आपणाक आकर्शीत म्हळ्यार आपणाक बरें करून तयार करून घेवन हेरांक आकर्शीत करूंक. ती एक वायट सायलेंत आसली, ती एक स्त्री जावन आसली. पयले ते सुगंध तेलांत आपणाक ती सोबयतली आनी हेरांक आकर्शीत करूंक, हेरांक फायदो जोडूंक ती एक आशा नासली. पूण केन्ना पळया, कित्याक म्हळ्यार ही मागदलेची मरी हाचे पयले मार्ता आनी मरियाच्या घरा गेल्ल्या वेळार इस्त ती मरी जेजूच्या पांय तळा बसून शिकून आयकून आसली. आनी तेन्ना ती पळयता, हो जेजू खंय आसा आनी हांव खंय आसा, जेजूची जिणी कितें आनी म्हजी जिणी कितें. हांव जेजू म्हज्या घरा येवंक योग्य गी, जेजू म्हजे कडेन उलोवंक तो योग्य गी, तो म्हाका मेळोंक या म्हजो मोग करूंक. जेजू तांकां भारी मोग आसलो, मरियेचो मार्ताचो आनी लाजाराचो, ते भाव भयणी तांकां भारी एक मोग आसलो. पूण तो आमचो इश्ट जावंक हांव योग्य गी म्हूण घेवन. कित्याक म्हळ्यार आतां त्या दिसा कितें जाता गे म्हळ्यार ती तिस्त सुगंध तेल घेवन येता आनी जेजूच्या पांय तळा वता आनी ते मस्तकार कितें करना तिका हें करता, वैमू नितळ करता आनी त्याच दिसा ती पातकां ती सांडटा. आनी मुखार ही सुगंध तेल म्हाका हांव उपयोग करची ना, हेरांक आकर्शीत करचे खातीर. आतां जावंक पुरो आमचें तें कांय सुगंध तेला वरी आमी कांय पाताक करिनात, पूण हे आमचे हात आसात घेना, पांय आसात घेना, दोळे आसात घेना, कुडीचे सर विश्वे आसात घेना. आनी हे विश्वे जावन दी, हे हात पांय जावन दी आमकां देवान कित्या खातीर दिल्ले, कुडीन देवाक महिमा दिया म्हूण सांगता वैमू. तुमची कूड तुमची आस्त न्ही बगर वर्ते मोल दिवन हांवें तुमकां विकतें घेतला म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता. जावंक पुरो आमच्या हातांनी पाताक केला, पांयांनी पाताक केला, दोळ्याच्या दिश्टीन ह्या उलोवण्यावर पाताक केला, कानांनी आमी पाताक केला. कशें हांगा ती मागदलेची स्त्री कितें सुगंध तेल तेणे समर्पीत केलें, त्याच प्रमाणे आमकांच आमी समर्पीत करची. आमी आयकता पळय, मागीर आमी पाटया रोमा घरांक बरयलें पत्र 12 आनी वळ 1 गी आत्मीक बलिदान तुमकांच तुमी भेटया म्हणटा. एक आमी आयकुया. रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 1 कितें सांगता. तर भावानो, देवान आमचे वयर दाखयलेले
ओढ काकुळतीचो उगडास काड हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता प्रार्थिता ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दी जाय. पळय जिवे जाला पावना पवित्र जावन तुमकांच तुम्ही देवाक भेटून दिया म्हणून सांगता. हे जावन आसा एक पुनर्जल्म. आमी आसले बरी आसून घेना आमी केदां कशें खंयच्या स्थितीर आसा त्या स्थितीर कोणी उरता जाल्यार ते पुनर्जल्म न्ही. त्या आमी आयकले जो कोण क्रिस्त सवय जियेता ती जावन आसा नवीर आसता ती आसल्या बरी आसनात. कशें ते बदलतात पळया. देखूनच जावंक पुरो आमी सुगंध तेला वरवीं आनी कितें वायट संगतीवर आमी पाताक करूना पूण आमच्या कुळीच्या विश्वान आमी पाताक केला आसूंक पुरो. निजा की ह्या कुळीच्या विश्वातान देवाक आमी महिमा दिवचे वय मू हे दोळे कित्याक दिला कान कित्याक जाला हे कूड ताच्या माना खातीर महिमे खातीर दिल्ले. ह्या खंयच्या कुळीच्या खंयच्या विश्वानी आमी पाताक करन आसा ते आज आमी कशें ते मागदलाचे मरयेन सुगंध तेल जेजूक समर्पीत केले त्या प्रमाणे आमी तिका जेजूक आमी समर्पीत करूंक आसा. खंयच्या कुडीन आमी पाताक करन आसा. आज जाल्यार तुमी मागून पळया पुनर्जल्म जायची जाल्यार जेजूक ती मेळची आशा आसा जाल्यार तो अत्रेग ती अभिलाशा तुमकां आसा जाल्यार जेच्या दुसऱ्या येण्याक तुमी तयार आसा जे तुमकां उर्बा आसा जाल्यार आजच तुमी मागून पळय खंयच्या विश्वानी हांव पाताक करन आसा इतलो विश्व हांव तुका समर्पीत करता सोमी आसतान. आनी त्या विश्वानी परतन तो पाताक करून तो दिवचो ना ती कृपा तो आमकां खंडीत जावन दितली. ही मगदलाची मरी परतन वसूंक ना कोणाचे दादल्यांचे साडावळ करूंक परतन ती वसूंक ना. आनी पळया आनी हिका जावंक पुरो पयल्या शिकोवण्या वरी काही बदलावण जावंक ना. दुसरे पटी ती बदला लेगी बदलू ना. जे पयले पटी जेजू ताच्या घरा गेल्या वेळार तिणें काही सिसले तो संगीने सुगंध तेल ताणें समर्पीत करूंक ना पयले पटी येयल्या टायम. पूण मागीर ती बदला लेगी बदलू ना. आनी पळया जेजूचे सांगता आतां कोटकार सिमोनच्या घरा जेजो गेल्लो वय मू थंयसर आनीकय जायत्यो लोक आसलो जुदासी आसलो तो बदलालो गी हेर लोक बदलले लेगी सक्कटी बदलनात. मार्ता बी आसली कितें करनासली. आमी आनी पयले पटी गेल्या टायमार कुसनांत रांदून आसली. आतां येत घडीत आमी आनी कडेन आयकुया जो वांजेला वचून 12 आनी 2 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 12:2 कितें सांगता. मार्ता कितें करनासली तेतून आमी आयकुया. थंय ताणी जेजूक एक जेवण केलें. मार्ता वाडून आसली. पळय मार्ता वाडून आसली. पयले पटी गेल्या टायमार रांदून आसली. तेजें कामच तितें एक असो रांदचें वाडचें शिंचें तितलेंच. तसलें जिणी केन्नाय परिवर्तन जायना. पूण हांगासर पळया कोण पळया निजा की आपणाचे कितें वायट मेळेपण सांडयचें म्हूण सांगतना आनी जेजू तांकां कशें स्विकार करता पळया तातूंत आमी आयकुया. तातूंत 28 गी मॅथ्यू 26 वर्स 8वी वळ गी आयकुया. हें पळोवन ताचे शीस संतापले आनी आपणा इतल्याक म्हणाले कित्याक हो विबाड. पळय हांगा बी लोक गुणगुणून आसात. पूण जेजू मुखार एक वळेन सांगता ती तेणेन म्हज्या कुडीक निकेपे खातीर एक बरें एक केलें म्हूण सांगता. ती वळ आमी आयकुया. दुर्बळे तुमचे मदें सदांच आसात. दुर्बळ तुमचे सदांच आसात. पूण हांव सदांच तुमचे सवय आसचो ना. म्हजे कुडीर हे सुगंध तेल वतून म्हज्या निकेपाक तांकी पुरती तयाराय तिणें केली. तयारी केली गिना. आनी हे उतर ते मगदलचे मरे कशें खंसून दवरले पळया. आज तुमी आयकतले कशें ती धांवता पळया जेजूक मेळचे खातीर तेजी जेजूची ती कूड मागचे खातीर हेच सुगंध तेल घेवन ती धांवता फांत्या पारार सकाळी सकाळी म्हणल्यार बरी. पूण थंय ताका मोहन गेलो जेजू मेळटा गी या निर्जीव कूड जेजूची पळोवंक मेळटा गी. पळया कशें एक जिणी बदला भशेन एक गुर्त आमचे थंय दिसून येता. तांकां जेजो महिमेवन जाल्लो पुनर्जीवनपण जाल्लो पळोवंक मेळटा. अस्क जाल्लो जेजो पळोवंक ताका मेळना पळया. पूण सांगता की तो मेळ्ळो गे अशें पयले जेजो पळोवंक मेळ्ळो ह्या मगदलाचे मरयेक वय मग कित्याक निजाय की तिणें आपली पातकी जेणी सांडलेली. जावं पळय सांगता आनीक शीस आसले पेद्रो पयले सांगले आसा सोम्या मागीर पयसर हांव पातके मनीस म्हूण सांगले आसा. पूण परत पातकां पडलो गिना संवसारा पाटी गेलो गिना. पूण मगदलाची मरी परत ती पातकां पडूंक ना. ती त्या दिसा जावन जेच्या कूड निके पेवचे खातीर ही सुगंध तेल ती सांबाळ नासली आनी केन्ना ती जेजूक मेळोंक वयता ताका महिमेवन जाल्लो जेजो पळोवंक मेळटा. पुनर्जीवन पण जाल्लो जेजो पळोवंक मेळटा. कसलो एक भाग पळय एक स्त्रीयेक ती पातकी स्त्रीयेक ती पळोवंक मेळटा. सांगता की न्ही कोण नितळ जाला तांकां ती महिमा पळोवंक मेळटा. कोण इजाय की नितळ जाला पळय तांकां तो ताची महिमा दाखयता. तशेंच आनीक आमी घडीत आमी आयकुया लुकास एवंजेल अवसर 5 आनी 3 आमी आयकुया. लूक चॅप्टर 5 वर्स 3 to फॉलोवींग आमी आयकुया. तांतले एक दोणीर सोडून ती सिमोनची दोण तडी तो चिक्के मुखार वचून सुटोवन रावंक ताणें ताका सांगलें
उदकान मागीर तो शिकोवन दिवंक लागता. हांगासर जेजो शिकोवन दिवन आसा वयमू, जायते लोक ताका आयकून आसा आनी शिकोवन दिवंक पेद्रोचे 2 तेणेन घेतला जेजून, 2 रावन घेवन शिकोवन तो दिवन आसा. पेद्रो बी थंयच आसा, सगळे रात तो कश्ट घे मासली धरूंक तो गेलो, कांयच ताका मेळना, जाळा तो धुवन आसा. पूण पळया जेजो शिकोवन दिवन आसा आनी पेद्रो बरें आयकून आसा, जेजोक बरें आयकून आसा. कितें सांगता म्हणून ताका ग्रहण शक्ती बरें असले, आयकूनचे एक सकत बरें कितले तो पातका केल्यार आपणें आयकूनचे एक पद्दती ताका बरें असले, बरें तो आयकतालो. हांगा बी बरें आयकून आसा. आनी आयकून जाल्ला उपरांत जेजो शिकोवन ते दिवन जाल्ला उपरांत मुखली वळ कितें जाता, कितें सांगता जेजो 4थी वळगी. ताणें उलोवन जातस सिमांक सांगलें, सिमांक सांगलें, 2 गुंड उदकाक मुखार व्हर हा. आनी मासली धरूंक तुमची जाळां देवया. जाळा देवया म्हूण सांगता. 2 गुंड उदकाक व्हर आनी थंय मासली जाची कितें जाळा देवया म्हणटना हांगा पेद्रो कितें सांगता. तवळ सिमांव म्हणालो, मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टाल्यांव. सगळी रात आमी कश्टाल्यांव, सगळी रात आमी कश्ट नासल्यांव. तशें जावंक पुरो आमच्या मदीं सगळी जीण आमी कश्ट नासल्यांव वयमू. इतले वर्सां जायते आमी कश्ट नासल्यांव आसूंक की पुरो. कित्याक कश्ट नासल्यांव, कित्याक ताज्या उतराचेर आमी जाळां देवना. त्या देखूनच हांगासर पळया पेद्रो सांगता सगळी रात आमी कश्ट नासल्यांव, पूण जाल्यार कितें म्हणटा तो मुखार आमी आयकुया. पूण आमी कांयच धरलें ना, कांयच धरलें ना, तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव जाळ देवयता. पळया तुज्या उतराचेर हांव जाळ देवयता. कित्याक म्हळ्यार तेन्ना पयलें तो बरें शिकोवन आयकून आसलो. ओ सादारण मनीस न्हय, हाची उतरां हेरांच्या उतरां बरीं न्हय, हेच्या उतरांत एक पदवी आसा, हेच्या उतरांत एक अधिकार आसा, आनी उलयलें हर एक तें जाता. ह्यो कितें एक दुसरे तरी तें उलयत आसा आनी पदव्यान भरून तो उलोवन आसा म्हणून तो बरें आयकून आसलो. पयले बरें आयकून आसलो. केन्ना जेजो ताका सांगता तुजे 2 गुण उदकाक व्हर म्हूण सांगतना तो सांगता तुज्या उतराचेर हांव जाळां देवयता. त्याच प्रकार आमी जर आनी आमी कश्टान आसा जाल्यार आनी खंतीन आसा, कितें आमचें कितें उणेपणां आसा जाल्यार जायते वर्सां जाता ती कश्ट परिहार जावंक ना जाल्यार कारण कितें, ताज्या उतराचेर आमी जाळां देवंक ना. त्या देखूनच आसतना पळया ताज्या उतराचेर तुमी जाळां देवन पळया कशें ते कश्ट परिहार जाताले की ना गी पळया. आनी मुखले घडीत आमकां कळीत आसा जाळां देवयतात, जायती मासल्यांचे रास मेळटा. आनी असले एक घडीत तो पळयल्या उपरांत तो कितें सांगता तातूंत 8वी वळ आमी आयकुया. हें पळयोवन सिमांव पेद्रू जेजूच्या पांयां पडलो आनी म्हणालो, म्हजे सरशिलो पयसर सोम्या. म्हजे सरशिलो पयसर सोम्या. कित्याक हांव एक पत्की मनीस. पळया ताका कशें कळटा पळया. शिकवणे वरें ताका कांय कळोंक ना, पूण 20 मिनीट पळयतना हे आजाप पळयतना असले एक महत् कार्य पळयतना हांव ल्हानतानी पागी, म्हजो बापाय पागी, आमकां असले मासली ते बी दिसाच्या उजवाडाकच धन दाखयला जेजू. राती न्ही, निजाकी मासली धरची रातीक वयमू, दिसाच्या उजवाडाक इल्ले गुडायक वता तांकां धरूंक बारीक कश्ट, पूण दिसाच्या उजवाडाकत एक घडयेन एक उतरान कितले एक मासलेचे रास तो पळयता आनी 20 मिनीट जाता आनी कशें आपूण एक पातकी म्हूण तो वळखता की पळया. घडयेन ताका कळटा हांव कितलो व्हडलो पातकी म्हूण घेवन. जे तो सांगता म्हजे सरशिलो पयसर सोम्या, कित्याक हांव एक पातकी मनीस म्हूण सांगता. आनी इतले परत जाल्ला उपरांत तो तशेंच उरलो की पातकेणी बदलले की बदलो ना. पळया तितून निमाणी वळ आमी आयकुया कितें जाता. 2 तडीक आडतस सक्कड सांडून ते जेजूचो पाटलाव करून गेले. सक्कड सांडून ताका जावंक पुरो ते एक वावरावरी तो पातकान पडलो जावंक पुरो. कित्याक केन्ना दरे तडीर आसतले कितें एक वायट करतले आसूंक की पुरो. तेकानूच आसतना हे वावरावरी पातका जावचे नाका, परतेन हांव पातके जिणी जिवोवचे नाका म्हूण घेवन तो 2 सांडटा, मासली सांडटा आनी कितें जाळाय सांडटा, बापायकी सांडटा, हर एक तो सांडटा आनी जेजूचो पाटलाव करून तो वेता. असले एक आका म्हणटा पुनर्जल्म म्हूण घेवन जेजो मेळ्ळ्या वेळार निजाकी आमी जेजू आमकां भेटता जाल्यार असले एक बदल आमचे थंय दिसून येता. निजाकी जेजू आमकां भेटता जाल्यार देवाचो सेवक जावन दी, या खंयचे जाग्यार गेल्ल्या वरवीं, या कितें उगडापण मेळ्ळें, या कितें आमी तकले घेवन पडले, कितें जालें, असले संगते वरवीं न्ही. निजाकी देव आमकां भेटता जाल्यार, जेजू आमकां भेटता जाल्यार. सांव पावलो जाल्यार पळया पयलीं तो शास्त्री जावन आसलो, शिकपी जावन आसलो, देवाची उतराची संपूर्ण जाणवी ताका आसलेली, पयलीं ताका आसलेली. तो फारिजेचो एक पंगडांतलो वयमू, जायती ताका जाणवाय ताका आसलेली. मात्र न्ही जाणवायचे हंकार ताका आसले, अधिकार ताका आसले. अधिकार पत्रां घेवन घेवन पवित्र साबांक क्रिस्तांवांक तो दगदून तो आसलो. तेन्ना आपुणूच सामा ते पुरा पातकी, ते पुरा आडवटाक गेल्ले म्हणून तांकां दगदून तो आसलो. पण जेन्ना तो ताळो तो आयकता, तो महिमेन भरलो ताळो तो आयकता, तेजें नांव तो आयकता, मागीर तो कोण म्हणजे जाणा जावंक तो कुशी व्हरता. मात्र न्ही जाणा जावन कितले वर्सां ताजे एकवटान रावन ताका आयकून जायती 7 गूट मिस्ते ताका उगडपे जावन
जायते कितें तेन्ना बचाव करन आपल्या निमाणे घडये तो कितें सांगता जाणा की पातक्या परस व्हडलो पातके हांव म्हूण सांगता. त्या तो सांगना हांव आतां नितळ जाला ना, पातक्या परस व्हडलो पातके, कित्याक म्हळ्यार ताच्या महिमे मुखार ताच्या पवित्रते मुखार हांव कितेंच न्ही, कांयच न्ही म्हण घेवन जेजूक भेटलेल्या वेळार असल एक बदलावण दिसून येजी. आमी कशे येता तशेंच आमी फाटी वता जाल्यार हाजे अर्थ जेजू आमकां मेळोंक ना. उरले आमकां बरे रितीन मेळ्ळा आसूंक पुरो, 8 घंटे बरें आयकला जावंक पुरो, सगळे एक वर आमी दिमे पडून आराधन केला आसूंक की पुरो, कितें केलां आसूंक पुरो, जायते जाणवें मेळ्ळां आसूंक की पुरो, पूण आमकां जेजू मेळोंक ना. जेजू नासतना आमची जिणी व्यर्थ जावन आसा. आनी तसल्यांक जेजू ताजे थंय आत्रेक ना जाल्यार जेजू तांकां वळखना त्या दिसा. मागीर सांगतलो तुमी कोण म्हणूच हांव वळखना म्हूण सांगता, कित्याक हांव तुमकां मेळोंकच ना. तुमी कोण म्हूण म्हाका कशें कळीत आसचें, तूं म्हाका मेळोंकूच येवंक न्ही. तुवें येयल्ले खाली फादर जेरीक मेळोंक, या एंड्रू ब्रदराक मेळोंक, या हांगा शिकोवन कितें जाता त्या खातीर येयल्ले, या घोव येता म्हूण तुवें येयल्ले, बायल येता म्हूण तुवें येयल्ले, कुटुंबाचे सक्कड येता म्हूण तुवें येयल्ले. म्हाका मेळोंक तूं येवंकूच न्ही. जेजू ताका वळखूंक ना त्या दिसा. तूं कोण म्हणून म्हाका कळीत ना अशेंच सांगता जेजू एक कडेन. तुज्या नांवान हांवें प्रावाद केला न्ही गी, तुज्या नांवान हांवें देवसां धांवडयला न्ही गी, तुज्या नांवान तें केलां हें केलां न्ही गी म्हूण घेवन तेणा सांगता तुका हांव वळखूंकूच वळखना. म्हज्या नांवान तुवें केलें पूण म्हजी वळख तुका आसा गी, म्हाका तुवें भेटलें गी, म्हजे कडेन तो उलयलें गी, म्हजे सांगता तो संबंद आसा गी म्हूण घेवन. पळय पेद्रू पळय एक पडेन नितळ जाल्ला पळय, एक पडेन ते पातकां सांडला कोळ्ळे, ती पातकाचे ते हर एक ते कितें म्हणटात ते वावरच तो सांडटा आनी मुखार हे वावर तो नाका म्हूण घेवन. पूण परत्यान तो सुकून पडलो आसूंक पुरो, पूण त्या वेळार तो हर एक तो सांडून घेवन आनी मुखार हे पाताक हांव करिना म्हूण घेवन तो व्याप्त तो सांडून घेवन जेजू पाटलाव करन वता. हाका म्हणटात बदलावण. जाके वेळान आपले आस्त बदीकच विकून सोडले. मागदलाचे मरयेन ती मोलादीक सिसलीत ती विकून सोडले वैमू, आनी पेद्रू हांगासर आपणाचें जाळ आपणाचें व्याप्त सांडटा. असल एक बदलावण आमचे दिसून येची जेन्ना जेजू आमकां मेळटा. आनी हे पुनर्जल्म जाल्ले शिवाय आमी पुनर्जीवनपणान भागीदार ना. देखून पयले पुनर्जल्म मागीर पुनर्जीवनपण. जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 1 अशें जायते आसात पुनर्जल्म जाल्ल्या विशयांत. मोइजे आसा, इजाई आसा. आतां अब्रामा विशयांत आमी आयकुया. जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 1 to 3 आमी आयकुया. सोरेस्परान अब्रामाक म्हळें, तुज्या देशांतलो, तुज्या दायच्या गोत्रा मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर, आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वस. हांव तुजे तावन एक व्हड पर्ज उपजयतलो, तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो. पळय जे देव हांगासर एक अब्रामाक 3 कितें भासवणां दिता. एक हांव तुका वर्तें करतलो, हांव तुका एक व्हडलें राष्ट्र दितलो आनी तुका हांव आशिर्वादीत करतलो म्हणून. हो ताळ आयकून घेवन अब्राम सोडता. खंय म्हणून वेता ताका कळीत ना, पूण सांगले जाग्यार तो वेता पूण ते जिणी बदलूंक ना. अब्राम तसोच आसा. तो ताळो आयकून घेवन तो वेते आसा खंय म्हणून ताकाय कळीत ना. पूण काही देव ताका आयकूंक मेळना, उलोवंक मेळना, ते जिणी बदलूंक ना. जाय प्रमाणे तो जीवन आसा. आपणाचे आदले जिणी तो साणूंकच तयार ना. फटीवर फटी तो मारून आसा. आपल्या बायलाक एक पटी भयण म्हणटा, एक पटी 2 पटी भयण म्हणटा, आनी बायलाक कोणा सांगता सोडूंक कितें तयार आसा. आनी त्याच बायलाचे उतर आयकून घेवन कोणा सांग देवान बासयले इसाक म्हाका मेळो ना, आतां इश्मायला करून घेया म्हण घेवन हजारां मारिफात इश्मायले कितें जोड घेता. म्हळ्यार ताका जायल्या प्रमाणे जीवन आसा. कित्याक देवाची सारकी वळख जायना. आतां तेन्ना तो जायल्या प्रमाणे जीवन आसतना आपणाची जिणी बदलूंक नातल्या वेळार देव कशें आपणाची वळख दिता आमी आयकुया. तातूंत जेनेसीस चॅप्टर 17 वर्स 1 आमी आयकुया. उत्पत्तीचो बूक अवस 17 आनी वळ 1 आमी आयकुया. अब्रामाक 99 वर्सांचे प्रायेर सरेस्पर दिश्टी पडलो आनी तो ताका सांगी लागलो, हांव सर पदवेदार देव. पयले सांगता आपणाचें नांव सांगिना, पयले आपणाचे अधिकार मुखार दवरता. हांव सर पदवेदार देव. सर पदवेदार म्हळ्यार सर रायांचो राय, धनयाचो धनी, स देवा परस उंच देव. तुज्या बापायच्या देवा बरी न्ही, तुज्या भावाच्या देवा बरी न्ही. तुजे बापले जावंक पुरो ते 13 आनी ताचे भाव भयणी त्याच गांवांत जायते मुर्ती पुजा करनासले, जायते देवांक ताणें दवरूंक घेनासले. ताका एक देव, हाका एक देव. तशेंच हाणें बी चिंतलें, हो आतां म्हाका एक देव भेटला म्हूण घेवन. ह्या देवा बरी तर हांव न्ही, सर देवा बरी हांव न्ही. हांव सर पदवेदार देव, तुजो देव, सगळ्या मनशाकडचो देव, सर्ग आनी संवसाराचो धनी. हांव सर पदवेदार देव. तुका हांव बासयलें हांव दिता वय, पूण केन्ना दिता? मुखली वळ कितें सांगता? मुजे हुजीर सल आनी निष्कळंक राव. केन्ना तूं मुजे हुजीर चलते आनी निष्कळंक रावते. कित्याक हांव सर पदवेदार देव मात न्ही, हांव पवित्र देव जावन आसा. ही तुजें पातकां हांव सोसून ना. कित्याक म्हळ्यार जायते पटी आमी देवाचे भाशणे आयकता. आमकां कितेंच मेळना. कित्याक आमी आनीक वळ आमी आयकुया. जोशुआच्या बुकांत ते उतर आसा 3 आनी वळ 5 कितें सांगता?
जोशुआ चॅप्टर 3 वर्स 5 कितें सांगता? आणि फुडें उलोवन जोशवान म्हळें, तुमकांच तुमी पवित्र करा, तुमकांच तुम्ही पवित्र करा. कित्याक फाल्यां सरस्पोर तुमचे मदें अजापां करतलो. हांगासर अब्राहम कितें ते सांगता, तुका बसयले तुका जाय न्ही गे, 99 वर्सां जालां, आनी की तुका भुरगें ना, आनी की राष्ट्र मेळूंक ना, आनी की तुजें नांव वर्ते करूं ना, कित्याक तुजी जिणी सारकें ना. म्हजे मुखार निश्कळंक राव, आनी तेच ना हांव तुजेर कितें आशिर्वाद हांवें बसयला ते सक्कडी हांव दितलो म्हणून. ताचे उपरांत ताची जिणी बदलाता. ताचे उपरांत तो अब्राहम असलो अब्राहम जाता. ताच्या उपरांत ते पुरा वायट सवय पुरा बायलेचे आयकोनचे तांचे आयकोनचे पुरा सोड सोडता. मागीर तो नितळ जाता आनी ताचे विशयान आमकां कळटा ताका भाव तसो बापाय म्हूण सांगता. आनी त्या आमी आयकले देवाचो इश्ट म्हूण सांगता म्हूण घेवन वय मू. आतां इतलें आमी आयकलें आनी कितें आसलें पूण वेळ जालो. पूण पुनर्जल्म जाल्ला उपरांत पुनर्जल्म जाल्यार पुरो गी, हे पुनर्जल्म जोडला उपरांत पुरो गी. निमणे एक ओळ आमी आयकूया. लुकाचो वांजेल हांगासर 26 आनी ओळ 40 आनी 9 कितें सांगता. लूक चॅप्टर 24 वर्स 49 कितें सांगता. हांगासर पळया, जे शिसांचे पुनर्जल्म जालात, तांणी नितळ जालात, तांणी बाचावी जालात, पूण जाल्यार तांकां एक उतर सांगता जेजो कितें तें आमी आयकूया. म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो, हांव तुमचे पाठयतलो. पूण सर्गीतावन येवचे सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांत रावत जाय. आतां पुनर्जन्म जाल्ल्या उपरांत सर्गीतान मेळचे ते देण्या खातीर तुमी राखून तुमी रावत जाय. आनी केन्ना हे सर्गीतान हे देणे लाभता. तुमी आतां नितळ जाला, तुमकां सुटका मेळ्ळा, तुमकां तारण मेळ्ळा. आतां तुमी वचोन घेवन हेरांक तारण दिवची, हेरांक तुमी सुटका दिवची, आनी हेरांची जिणी बदलूंचे खातीर तुमी वावर करीची. की आतां तुमी नितळ जाला पावना, आतां हेरांकी तुमी सोडयचे म्हणून जेजू हांगा तर सांगता. देखूनच पयले आमी पुनर्जन्म जोडया आनी जेजूच्या पुनर्जीवनपणांत आमी भागीदार जातले. हांव देखून चड आमी उतर आयकून घेवन नितळ जावंक आमी खुशे व्हरुया बापाचे पुताचे आनी पवित्र नवी. आमीन. सर्गीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. सर्गीतावन येता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर दिता जिविताची